verse 16. Sasna noman tuka, solves pora eklas deva. Sasna noman tuka, tumbo vorto, tu podvedar, tu chimoima, sogliak falta, tumbo. Moi ma so gnak fanta so vespora eklas deva sasnag no man tuka so vespora eklas deva sasnag no man tuka Soglang tum kandi oborodisiu. Babace, ani putace, ani povitră atmence navi. Sorve spor, tumce soveasu. Pritisha bhavam boinano, ani ek pau. Jezucea tonant lean, ami amcea dormaci, bu motvaci shikona ikoteleau. Eke saidi chan, देवाचो मोग दुसरे साइडीचान बावा बोयणीचो उसको आणि जायते पावटी तुम्ही ऐकोला आणि नियाळला यो दोन बुनियादी ये दोन खामे जाऊन असा जाचेर आमचो आख्खो कातोलिक धर्म दोरलेलो असा तर घडटा ते भाशेन म्हज्या आणि तुझ्या जिवितान आम्ही देवाक एक गरजेचो म्हत्वाचो जागो दिवया आणि दुसरे वाटेच्यान आमचे लागी घडटा ते भाशेन आम्ही गरजेवंतांच्या आदाराक पावया आयचो आयतार आमच्या दिओसेझीन तरणाट्यां खातीर भेटयल्लो आयतार तरणाट्या वरवीं जायते बरेपण आमच्या गोंयांत आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी येता तांचे पसत देवाक दिनवासुया आणि तांच्या बऱ्या फुडारा खातीर या मिसांत मागुया आणि हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते पुरी वाटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आम्ही उगडास करूया आणि खुंती बरीत काळसान म्हणूया हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आणि तुमकां बाबा बोयनीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांचितून तळान उच्चारून वायट धरून बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध O muzo prad, o muzo bu vodo prad. Ia băsot băghi un sodan sancuar. So glea de odutan ca ni boctan. Ca baba buinano, muge catir am cea sărves pora de valaghi. Vinuti gurat mun prad un ma. Sud pudvi dar diu am ci caclut curu. Ani am ci pat ca buc sun. Am ca sasnâncea civita pavu. Sumia kaklutkor, sumia kaklutkor, sumia kaklutkor. Krista kaklutkor, Krista kaklutkor, Krista Sumia ca glutcur, sumia ca glutcur. Azi sadea carațo ectisvo aitar, 31st Sunday of Ordinary Time. Devac din vasuia, devaci tus gauia, ani munuia, moima devac utsurghi, ani shanti tacea ishta somsari. Sorves para deva, surgi charaya, sud pudvedar deva bapa, ami tuka namaskar kuttam,
amituka dinvasau, tuja torvoi bava pasot, amituka vakantau, sumia Jesu Krista, babasha eklasputa, sumia deva, deva chishri, tu som sarache pap kattai, amchi ka krutkur, babasha usyak poslai, amche magne aikunge, kidyak povitratmya sangati, deva babache moimi, Jesu Krista, eklosu povi, eklosu ishvor, eklosu porveshvor. Amen. Pratuya, Peter Gracie ani Matilda Viegas, anca devan sorgice suc, favokelea promun, ya misacha bolidanant maguya. Aji kon aplo vaddi sumrumtat, tanche pasot maguya. Logna cho dis monoitat, tanche pasot maguya. Duhint aslolea basot, kirit bashin maguya. Zaitea zanani, aplea basot magunk laila, yavelar tanso ugdas kuria. Tumcho kaski gorzo gyon, tumi ya altara sorbo untoni ektai zalea, ya altara rthaon, tyo deva kubaruya. Mount Mary, Pirni, ani Mazilvado Sector 2 an rautelea soglea pasot maguia. Ya COVID mahamare ar zuzung, amka zahite dotor, nursi, health workers adar dita, tanka deva chigotai maguia. Sudpudvedar deva, amcha kaklut saravapa, tuja adaran mat, tuka favote puri, ami tuji seva kurung pautau. Tuve basai lole suk zodung ami dhauntana, vater adlun podona zauncha, tuts amka samad mun tuje lagi maakta. Amcha sumia, tuja puta, Jesu Krista vorvi, tokoro dev, tuje sove, ani povitrat mencha ekpona, jieta, ani razbot solita, sasnancha, sasnang. Amen. दुसरे समूर्तीचा पुस्तका वेलें वाचोप पोर्जे कोडे उलोवून मोइजेसान मुंडले सर्वेस्पोरा तुझ्या देवाची बिरान दोर आनी हांव तुका फॉरमायता ते ताचे कायदे आनी आज्ञा सगळ्या तुझ्या जिवितान सांबाळ तूं तुजो पूत आनी तुझ्या पुताचो पूत अशे तुमी लांब ओक जीवंक पावतल्यात इज्रायला ती आयक आनी जोतनायेन सांबाळ हे भाशेन तुमी सुकेस जातले आनी तुजी सोसूत मोव आनी दूद व्हांवतल्या देसांत वाडटली अशेंच सर्वेस्पोरान तुज्या पुर्वजाच्या देवान तुका बसायलां आयक इज्रायला सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोत सर्वेस्पोर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या बळान सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी आयच्या दिसा हांव तुका फोर्मायता तीं उतरां तुज्या काळजान कोणसावून दवर देवाचें उतर हें देवाची वरुपकार जबाब सर्वेस्पोरा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां एकदां म्हणुया सर्वेस्पोरा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्पोरा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें कडप म्हजें कोत म्हजो सोडबुडार म्हणल्यार म्हजो देवूच जबाब सर्वेस्पोरा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां तो म्हजें कडप हांव ताका शेरोणां येतां तो म्हजो दाळ म्हजो बळिश्ट आदारी म्हजो खिळो म्हजो आसरो ताका सगळो मान फावो सर्वेस्पोराक उलो मारिना फुडें
म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब सर्वेस्पोरा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्पोर म्हजें कळप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडमोडणार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोयत दिलां. आपणें विचून माकलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सोदां सोरवंडा. जबाब सर्वेस्पोरा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणी न्हू, ते पयले यादनीक जायते जण आसले, कारण ते मोर्नाक लागून थोगो नासले. पूण जेजू सासनीक उरता देखून ताचें यादनीकपण सासनाचें. म्हणटोच आतां आनी सोदां काळ आपणा उदेशी देवा सोरशी विचूं सोदता, तांकां तो तारण दिवंक शकता. कारण ताचे खातीर देवा मुखार विनोती करूंक तो सासनाक जिवो आसा. खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां गरज आसली. पोवीत निरोपराधी निश्कळंक पातकी मनशां तावन कुशीन काडलोलो, सोर्गा परोस वयर उबारलोलो. तो येरा याज्ञिका पोरी न्हय, ताका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत पोजेच्या पातकां खातीर दिसान दीस येवन भेटोवची गरज ना. कारण हें ताणें आपणानूच योन करून एकेच पावटी केलें. सोमोर्तीन नेमलोलो याज्ञीक सगळे ओस्कोत मनीस, पूण सोमोर्ती उपरांत आयले ते सोपुताचें उतर सासनाक सोपूर्ण जालोल्या पुताक नेमता. देवाचें उतर हें उद्गार. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे तांय येतोल्यां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगल्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारले. जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इज्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजांत, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा, ती तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचे म्हूण व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्रान ताका म्हणें, बरें सांगलें गुरुजी, तो एकलोच आनी ताचे भायर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणें सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप, आनी आपलो मोग आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप
सगळ्या समर्पणा आणि बलिदाना परस अदीक वाढते. ताणें शाणेपणान प्रतिपाड केलो देखून जेजून ताका म्हणे, तूं देवाच्या राजातावन पयस नाय. आणि त्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायना जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टांनो, जायते सेरमांव आमी आयकल्या, जायते नियाळ आमी केल्या. देवाचो मोग, बाबा भयणीचो हुस्को, आयस सायबा आयजूय तोच सेरमांव म्हणचे बदलेक मनान धरुया. जेन्ना एक वोस्त, एक नियाळ, एक सेरमांव पोत्तून पोत्तून आमच्या कानार साधता, तेन्ना घोमोन येता आमच्या धर्मान कितलो म्हत्वाचो तो नियाळ वो सेरमांव जावन आसा पळय. तो आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूक जेन्ना कोण विचार कोत्ता, जेजू म्हणटा, देवाचो मोग कर, बाबा भयणीचो हुस्को दर, इतलेंच पुरो. आनी हो आमचो नियाळ फुडें वचशाक तुमकां एक खबर सांगता. एक मनीस आसलो आनी हो मनीस आख्खो उगोत इगोजेर, इगोज उक्ती हा सांतिस्मा फुड्यान, इगोज बॉन हा ब्लेसीड सॅक्रमेंटाच्या फुड्यान, ना जाल्यार आनी कोहलीं देवासांवां कोत्तालो. घरान आयलो फकत मागणें, पूण घरान दुसरो कोहलो वावर करिनासलो. इगोजेन जेन्ना कोहलोय कार्यक्रम जातालो गरजीवंतांक आदार दिवपाचो, तातूंत मिसोळ जायनासलो. ताचें काम फकत आपूण येतालो सांतिस्मा फुडें, ब्लेसीड सॅक्रमेंटा फुड्यान इगोजेन देवासांवां करूंक, घरान तेर्स करूंक, पूण दुसरो आनी कोहलो वावर करप ना. जायतें हें कोत्तालो खरें, पूण ताच्याच मनान, ताच्याच काळजान दिसतालें ताका कितें तरी उणें आहा म्हूण. एक दीस तो प्रवास कोत्तालो. प्रवास कोत्ता आसतना कोणे ताका चोरलो, ताचें पाकीट चोरलें, ताचो मोबायल चोरलो, आनी गरजेच्यो सगळ्यो वस्तू ना जाल्यो. आतां हो मनीस आदार मागूंक जाय ताचे, ताणें दुसऱ्या लागीं, ना जाल्यार शेणलो तो. पूण ताच्या मनान येवंक जाय, येवंक लागलें, हांवें म्हज्या जिवितान केन्नाच कोणाक आदार दिवंक ना, आतां हांव दुसऱ्यां कोणें कहो आदार मागूं. मागीर चिंतून चिंतून ताणें एक तोकटो केलो आनी त्या तोकट्याचेर बरयलें, हांव देवाचेर सत मानपी, कोण तरी म्हाका आदार दीत. आतां ताणें चिंतलें, हें वाचून कोण तरी देवाचेर पातयेतलो मनीस म्हज्या आदाराक पावतलो म्हूण. सकाळी तान सांजे बसून तो बोकलो, कोण पावंक ना. आनी बेजार जालोलो जालोलो आसतना एकलो मनीस तिन्ना पासार जालो आनी ताका म्हणूंक लागलो, कोहे भशेन म्हज्यान तुका आदार दिवंक जाता. आनी ताणें आपली खबर सांगली, अहें जोडलें, हांव म्हजें पाकीट मारलें, म्हजो मोबायल चोरून व्हेलो, कांय ना म्हजे लागीं पोत्तून घरा वचूं. आनी ह्या मनशान ताका आदार केलो. आदार केल्या उपरांत हो मनीस आमचो फकत देवासांवां कोत्तालो पळय तो ताचे लागीं विचारता, तूं देवाचेर पातयेतलो मनीस न्हू, हाकाच लागून तुवें म्हाका आदार दिला न्हू. आनी हो मनीस ताका सांगता, हांव देवाचेर सत मानिना, म्हजें काम फकत दुसऱ्यांक आदार दिवपाचें, देवाक म्हज्या जिवितान सुवात ना. पूण उलयता उलयता हो दुसरो मनीस जाणें ताका आदार दिलोलो तोय म्हणटा, पूण म्हाकाय दिसता इतलो हांव सोशल वर्क कोत्तां, इतलो हांव सगळो आदार दितां, पूण कितें तरी उणें आहा म्हज्या जिवितान. जेन्ना कोणूय इतलें बरें करून म्हाका म्हाज्या हाड उलयता, चड फील जाता म्हाका, आनी कितें तरी उणें आहा कहें दिसता. आनी ते उलयता उलयता आसतना दोगूय जाण एकामेकाक म्हणटा, तूं सगळे तरेचो वेळ देवा कोणें सादताय, तूं गरजेवतांक घडटा ते भशेन आदार दिताय. आतां हांव कितें कोत्ता, देवा बरोबर हांव जायतो वेळ सादता, तुजी देख घेता आनी गरजेवंतांकूय थोडो भोव आदार करपाक एक प्रयोग करता, एक्सपेरिमेंट करता. हो दुसरो आहा तो कितें म्हणटा, हांवें जायत्या जाणांक सदांच आदार दिला, तुजे भशेन देवाचेर पात येवन देवाक थोडो टायम दिवपाक प्रयोग करता, एक्सपेरिमेंट करता. आनी थोड्या तेंपान ते एकामेकाक मेवता खुशाल, कित्याक आतां ते दोगूय जाण
देवाकूय आपल्या जिवितांत स्वाद दितात आनी आपल्या लागीं घडटा ते भशेन एकामेकाक दुसऱ्यांक गरजेवंतांक आदार दितात. ते म्हणटा हें जें कितें उणेंपण समथींग इज लॅकींग जें आमकां दिसतालें तें आतां ना कहें दिसता. इश्टानू हेंच तें क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितांत जेन्ना देवाक स्वात ना कितें तरी उणें आसा. क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितांत देवाक स्वात आसून आसुनूय गरजेवंतांक आदार ना कितें तरी उणें आसा. आनी आज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक जाय ती म्हजी भावा भयणां, तुमचेच मदलीं कितलीं जाणां आहात, हे दोनूय वांटे, ह्यो दोनूय बुन्यादी, हे दोनूय खांबे आमच्या कातोलिक धर्माचे बेस बरे जियेता. आयच्या वाचपांनी या, आयच्या शुभ वर्तमानांतान सुरू करुया. जेजू फुड्यान एक धर्मशास्त्री येता, अस्क्रायब, आनी जायते पावटी हांवें तुमकां सांगलां धर्मशास्त्री म्हणटा पळय तो जुदेवांची शास्त्रां सारकी बरी जाणा आपलो. तो आतां फकत जेजूक विचार कोत्ता, जेजू जाणा काय म्हूण पळोवपाक. आनी जेजूक तो विचारता सगल्याकीन व्हडलो कायदो खंयचो, आनी जेजू ताका कोट कोत्ता ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 एकल्याच सर्वेस्परा देवाक आनी कोण देव ना. आनी जेजून आपल्या जिवितान केलें इतलो बिजी आसतना इतले कोत्ता आसतना बरेपण लोकांक टायम घेतलो आपल्या बापा सोरशी, पूण जेजू रोखडेंच एड केलें म्हणटा उतून काबार जायना, तुजो मोग करताय तसो तुज्या भावा भयणीचो कर. म्हळ्यार तो कितें कोट कोत्ता लेवी शास्त्राचें पुस्तक चॅप्टर 19. आनी जेजून आपल्या हे जिवितान केलें फकत बापाच लागीं आपलो वेळ सारूंक ना, वय म्हत्वाचो वेळ बापाक दिलो पूण गरजेक आसलेल्या सवें बरेपणाय ताणें केली. आनी जेन्ना हो धर्मशास्त्री हें समजता तो ताका गोमोन येता जेजू बेश्टो मनीस न्हू म्हूण, जेजू एक व्हडलो गुरुजी म्हूण. आयच्या पयल्या वाचपान दुसऱ्या सुमृतीच्या वाचपान आमी आयकलां ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 6. आतां ह्या वाचपाक जाणार टायटल दितात, टायटल शेमा इज्रायल. शेमा म्हळ्यार हिब्रू उतर, हियर ओ इज्रायल, आयक इज्रायला. हे तांच्या जिवितान न्हू एक तांची भावार्थाची उचारणी कही आसली. आतां हे आयक इज्रायला सर्वेस्पोर देव तुमचो एकलोच देव आनी सर्वेस्पोर एकलोच एकलो, ताच्या भायर आनीक देव ना, सगल्या काळजान सगल्या मनान ताचो मोग कर. आनी हें इतलें म्हत्वाचें आसलें की चलता भोंवतना किरीत भशेन जाणटे जुद्यो हे उचारीत वयताले, मागताले मोन्नाच्या वेळार आपल्याच्या हे म्हज्या तोंडार येवचें म्हूण. धाकटुलीं बॉक्सां तकलेक आनी हातीक लायताले आनी ह्या बॉक्सांनी धाकटुलो पेपर बरयलो लागलो हें वाचप बरयलेलें आसलें. घराच्या आपल्या डोर पोस्टांचेर हें वाचप हें मारलेलें आसलें. उगडास करूंक तांकां देवान तांकां कितलें बरें केलां पळय तें. देवाक स्वात ना देवाचे पोरजेच्या वांगड्याक आयडेंटिटी अस्मिताय ना. पूण हें वाचप आमकां फुडें सांगतालें ह्या देवाचे मानामेंत पाळात. आनी ह्या देवाचें मानामेंत कितें काय इश्टानू, ह्या पियादाद सायबिणीच्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी नियाळ केला, देवाचो मोग आनी बाबा भयणाचो हुस्को, पयले तीन देवाक उरलेले 7 बाबा भयणी. तर पळयात आयचो विशय पोत्तून पयल्या वाचपांत येयलो. आयचें दुसरें वाचो हेब्रेवांक बरयल्ले चिटींतले वाचो. जुदेवा मदें एक परब आसली योम किपूर म्हूण, आनी हे पुर्वे दिसा जुदेवांचो महायाज्ञीक द हाय प्रिस्ट बोलिदानां भेटयतालो लोकांची पातकां बोगसोवपाक. सगल्या लोकांची पातकां बोगसुच्या आदीं तो एक बोलिदान भेटयतालो आपल्याची पातकां बोगसुपाक. आनी हेब्रेवांचो चिटीचो बरयणार म्हणटा आतां जेजू आयलो, जेजू सवें कसलेंच पातोक नासलें, तो महायाज्ञीक, ताणें बोलिदान भेटयलें जनावरांचें न्हू आपल्याचें. आनी हें बोलिदान ताणें भेटयलें मनशांच्या पातकांच्या भोगसण्या खातीर. आनी कोहलीं पातकां आमी आदारतां काय इश्टानो, जरी तर आमी आमची पातकां गावलीं सिफ्ट देम जाल्यार शेवटाक आमी पावतले. हांव देवाच्या आड पातकां आमी केल्या, बाबा भयणीच्या आड आमी पातकां केल्या. पोत्तून तोच विशय येयलो न्हू दुसऱ्या वाचपान. तर आयच्या दिसा जेन्ना ह्या आमच्या धर्माच्या मुखेल विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ताव, तीन वस्तू आमच्या जिवितांत. पयले सुवातेर तो मनीस एकलो,
सगले देवाचे हाते कोत्तालो पूण गरजेवंतांक आदार ताच्या जिवितान ना. पूण जेजू रोखडेंच एड कोत्ता. जेजू म्हणना ह्या मानामेतान काबार म्हूण सगले बाबा भयणीचोय हुस्को धरूंक जाय, देवाचो मोग कोत्ताय बाबा भयणीचोय हुस्को धरूंक जाय. इश्टानो जायते पावटी म्हज्या तोंडांतल्यान तुमी आयकलां बागिवन जाकोबाचे चिटींतलीं उतरां जेम्स 2:26, बोऱ्या कोरण्या विरे भावार्थ मेलोलो. म्हजो भावार्थ हांवें कोरण्यांनी दाखोड करूंक जाय. आनी कोहल्यो कोरण्यो सांगपाची गरज ना तुका, एक बरी जाप दी. कोण गरजे खास सांपडला दुखाक बुजवण ताका दी. कोण मार्गदर्शन सोदता ताका बरो मारोग दाखय. कोण आपल्या जिवितान घुस्पला जीव काडपाचें येता ताच्या मनान ताका सांग जिवीत देवाचें देणें म्हूण. आनी त्या भायर दुसऱ्यो ज्यो सोदांच्यो वस्तू आमी कोत्ता, बुकेल्ल्यांक जेवण, तानेल्ल्यांक पिवण, विंगड्यांक न्हेसप पयतें. तर इश्टानो भावार्थ आमचो उंच उत्ता, पूण हो भावार्थ बऱ्या कोरण्यांनी दिसून येता. ताका लागून आमच्या जिवितान फकत हांवें दिसाची 24 वरां मागणें केलें जाल्यार घडये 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 कंप्लीट जावचें ना आमचें क्रिस्तांव जिवीत. कित्याक जेजूनूय म्हटलेलें आहा, फकत महासायबा सायबा म्हणटा तो सर्गीच्या राजांत पावचो ना. दुसरे सुवातेर आहलो तो दुसरो मनीस, सगलीं बोरेपणां कोत्तालो, गरजेवंतांक पावतालो, पूण हांव देवाचेर सोतमा दिना. भाग्यवंत आगुस्तिनाची उतरां पोत्तून आनी एक पावट तुमच्या काळजांच्या पोड्ड्यांचेर सादोयता. आव हार्ट्स व मेड फॉर यू ओ लॉर्ड एंड दे आर नॉट एट रेस्ट अंटील दे आर एट रेस्ट इन यू. आमची काळजां तुजे पासत केल्यांत सोमया आनी तांकां थार ना तुज्यान रिगिल्ल्या शिवाय. क्रिस्तांव मुनीसांव क्रिश्चियन काड क्रायस्ट कितें उरलें? क्रिस्तांव मनशाक अस्मिताय ना, देवाक तुज्या आनी म्हज्या जिवितान सुवात ना जाल्यार इश्टानो. आनी हांवें तुमकां जायते पावटी सांगलां, जरी तर देवाक आमच्या जिवितान सुवात ना न्हू, आमी आनी कोणाक आनी वस्तूंक कोठे कोडे कोण कोडे शिकोवणेक आमी मागीर देव कोत्तेले. ह्यो वस्तू घडये गरजेच्यो बसून जायत, पूण देवाची सुवात तांकां दिवंक जायना. आनी शेवटाक पळयात, आयचो आयतार आमच्या गोंयांत तरणाट्यां खातीर भेटयल्लो आयतार. ह्या सुमारान सुमार 3 दीस फाटीं आमच्या उत्तर गोंयच्या एका गांवांत एक मारेकार घडणी घडली. तुमी पळयल्या आसतली सोशल मिडियाचेर, तुमी वाचल्या आसतली न्यूज पेपराचेर. एका तरणाट्याक दुसऱ्या 5 तरणाट्यांनी मारलो, जिवेशी मारलो. कारण कितें? सोऱ्याक लागून. जेन्ना हांवें आनी तुवें हें वाचलें, कितें सायबा, सोऱ्याक लागून जीव गेलो. हे आतां दुसरे 5 जाणांक दवरले, तांचे एके भाशेन फ्युचर काबार. वय आमच्या तरणाट्या सोवेनो इश्टानो आमच्यान चिंतूंक जायना तितलें बोरेपण आहा. आनी हांवें ह्या आमच्या गांवच्या तरणाट्यां कडलें जायतें ह्या सुमार 3 वर्सांनी अणभवलां. पूण खंय ना खंय तरी हांव वडील, तूं जबाबदारी. आमी जरी तर तांकां बरें मार्गदर्शन दिना न्हू, जाल्यार खंय खंय तरी आमी तीं घडये पावलां वांकडे वाटेर पळोवंक शकतात. तरणाट्यांक म्हजो उलो, गिव जीजस अ चान्स. जेजूक तुमच्या जिवितान एक चान्स दियात. हांव जाणा जेजू तुमच्या जिवितान आहा म्हूण, ताका तुमच्या जिवितान वावरूंक चान्स दियात. आनी मागीर कोट्टा ते भाशेन धाकटुल्यो धाकटुल्यो बऱ्यो कोरण्यो करात, जायतें थाऱ्यार पडटलें. आमी वाडलेल्या न्हू, हें करूंक देवाक इल्ली ही सुवात आनी गरजेवंतांक इल्लो हो आदार दिवंक तरणाट्यांक शिकोवया. आमच्या जिवितांचे देखींतल्यान जायतें आनीक घडये इल्लें इल्लें कितें थाऱ्यार ना तें थाऱ्यार पडटलें. देवाचो मोग, बाबा भयणीचो हुस्को, बुनयाद आमच्या कातोलक धर्माची ही शिकोवण जेजू दिता. आनी तोच जेजू थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सायबा वो आयचो नियाळ म्हज्या जिवितान तूं सुफोड कर. उबी रावया.
सत्मंता देवाक सत्पद वेदार बपाक स्वर्गानी प्रीतिमिचार उच्चनराक अनि जेजु ख्रिस्ताक तचे एकल्यास पुता कमचा सुमिया तो पवित्र आत्म्या उद्वी गुद्वी सवालो अंकवार मरे थाई सोलमलो खाल तनी को सुसले तका कुर्सा सुलो अंतकानी की पिलो तो मेल्ले आमदे द्याओलो तिसरे दिसा मेले अंतलो जीवन सलो स्वर्गात सोलो सत्पद वेदार देव पचा उस्याक बसला तुई धान शिवे आणि मेलेल्यांचे मुनसुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्यांक कदरीक पवित्र सुबीक भक्तांचो एक तार पातक्यांचे मोगसणे कुडीचे जेवण पोवण सासणांचे जिवीत आमी या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आणि मतवाशांनी जे देवा बापाचे बरेपण आपल्या जिवितान अनुभवला ताची फळां आपले बरे देखींतल्यान दुसऱ्याक दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. देव बाप आमकां जण एकल्याक नावान वळखता. आमचो जण एकल्याचो तो मोग कोता आनी आयज तो अदीक करून तरणाट्यांक आपल्या मोगाचे गोवाय जावंक देवाचे राज बांदूंक आपयता. ताणें उदार मनान हें करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. दिसपोटी आमच्या जिवितांत मागण्यांतल्यान बापाक वेल दिवन पवित्र पुस्तक वाचून मिसाचे भेटेन भक्तीन वांटो घेवन हे तरेन बापाच्या मोगान सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी वाडूंक वचूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या समाजान तरणाटीं बरें तें विचून काडूंक न्हय बगर खुशालकाय दितल्या वस्तूंक आपणावंक प्रयत्न करतात. आमच्या तरणाट्यांनी असले परिस्थितीन चतूर रावंक आनी वायटाक पाठ करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. सुदपदवेदार देवा बापा लांवीक मोनान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावां भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जांव म्हूण मागत. खोनवाल्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोक्ताची निर्मोळ भेटोवनी तुजे मुखार चोडूं. तिका लागून तुजे सुबाम काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातके भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता.
tuja puta Jezuce navi. Amen. Sorvespor tumce soveasu. Tumce soveasu. Amci karza ubaruya. Amidin sorvespora taim bar. Sorvespora kamcha devak dinvasuya. Oyoshami kurumpa. Sorvespora povitrvapa sod podvedarani sasnancha deva. Sorvkaliani sorvthai. Jezu Krista amcha sumia vorvi. Amituka dinvasung favo. Okaido nitico ani amcha faideco. Aplea zolman dilo amkatane, zolm novo, civit nove, aplea kushta morna vorvi, soroili amka patkantli, aplea puno civon ponan, cikle ama sumestan, civit sasnanche, aplea moimimun sorg provesa vorvi, ugulli amka dara sorgici. Dekunata soglea deodutani bokta sangati, nirontori amituci stuti gaitao. Povit, povit, povit al barazzo, sorves porto, sorgani sosar vola, tu già voi bova, u sorgi tu casoi, u sorgi tu casoi. Sorgi tu ca soi, sorve spora ce navi, e tata ca soi, sorgi tu ca soi, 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 sorgi tu ca soi. Bapa, corosu povi, tu soglia povitru ponanci sor. Tuja povitra atmean tărun, idini povitra kormura mi maakta. Zaunti amka, amcha sumia Jezu Krista jikur, anik rogot. Aplec kushen kushtumaron susunk vichadi, tani undo getlo, tuka dinvasun tomollo, to aplea shissang dilo, animune. O tumi sumes geat anikayat, imo jikur, tumche pasor, Sumor Bunchi. Teți porii jevon zătos să ne calți gătli, tu ca novean din vaslo, te aplea și sang diri, animone, tu min somes cheat, aniat le pieat, imoja roc daci calți, noveani sasnic corară ce rogot, Patkanchem boksone melcha, tumche pasot, ani somest monisham pasot, te varotoli. Ye mocha ugdasa kurat. Bavarta tso gut por gutuya. Sumia Jesu, ami au dogata, ani e calse itle pieta, title spauti tu voi bovar Jesu, ami tu ce moran porgota. Bapa, Jesu ce amoran anso, ani puno jivon pananso, ami bukti poni ugdas kutta. Ani o jivita tsundo, ani i sorvoni ci calz tu ca somarpita. Tu ce mucari iung, ani tu ci seva corung. Am ca favoke ne indicun, ami tu ca din vasta. Ani Jezu ci cura ni rogot ce utolea, am asumestang, povitrat mea vorbi ectai cormur, ami numru ta in mahta. Sorvespora, a che pritum in cer vestarloli, tu ce povitr sobeco grasco. Ani Francisc am ce bagiun bapa, Filip Neri am ce gunli bapa, Ari soglea yadniki vorga brobor tika pritimogant varui. Puno jivon panatso barvaso dhurun melean tiamcha bhavam oinachi ani kirit bashen Peter Gracie ani Matilda Viegas anchi kaklutko. Tanka ani tuje ishtagotin melna sumestang tuje purzulit mukamor podeung favokor. Ama sumestanchi aaz aplo vaddi sumarum telanchi
लग्नाचो दीस मनयतल्यांची दुयेंत आसात तांची माउंट मेरी पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 रावतल्या सगल्यांची आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय संगती तिचो पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राय सामकाय तुजी गोशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास समकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ठल्लेन पडून दिवं नाका वायटांतली सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निबा. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुवेच्या भवार्थाचेर दिश्टगा आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवोत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराची पाप कचले आमची कागलूत कोर. देवाची शिली संसाराची पाप कचले आमची कागलूत कोर. देवाची शिली संसाराची पाप कचले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे विदयाचे म्हाका फावना पुणच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळचली. जायी ती आमची भावना युट्यूबांत यमिसांत वांटो घेतात तांचे पासत हे उत्मीक खोमी नांवाचे आमी महागडे करूया. म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूं हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मासरो गोत म्हज्यान शिवूं जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका व्हेंग मारतां आनी सगलो म्हाका तुका एकवट्टा. तुजें सोरशिल्लो खोडसरू म्हाका खोदींच निर्मुनाका. आमेन. बोसात आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासात. प्रार्थुया. सुद पदवेदार आनी दयाल बापा तुजें दैवीक बोल आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळ अशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान
तुवें आमकां परतून जिवान आनी घोटायेन भरलें, तातूंत बासायल्लें सर्गीचें सुख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. मातशे बोसात. देवाचे कृपेन आनी गोसमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता. शॉन सेर्टोरियो पेरेरा, पूत सिल्वेस्टर सावियो पेरेरा आनी एनी पेरेरा माजील वाड्यांतलो आमच्या गांवचो, आनी आरेटा जॉसलीन रॉड्रिगीस, दू जर्सन रॉड्रिगीस आनी रश्मी रॉड्रिगीस गांवांत कुंकळेची रावता कुंकळे. ही जावन हा दुसरी चीट. काजार जावंक फुडें सरल्या तांचे बसत आमी मागुया. गेल्ल्या आयतारा दीस तुमचें धर्मदान जालां 11,970.08 रुपया, 11,978. गेल्लो आयतार मिशन संडे आहलो, तोरे कलेक्शन मिशावांच्या वावराक वेतले. खालसाचे खोलायेन थावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. माउंट मेरी पिर्णी आनी माजीलवाडो सेक्टर 2 भावणांक दिनवासता. बरे भशेन केरीत भशेन तुमच्या जबाबदाऱ्यान बरे भशेन ह्या मिसांत वांटो घेवंक तुमी आमकां आदार दिलो. फुडल्या आयतारा दीस मिसां हे भशेन आसात. 6 तारखेर नोव्हेंबराचे सोनवार सांजचे 6 वरांचे संडे एंटिसिपेटेड मीस कास्तेलवाडो सेक्टर 2, पिंपलवाडो सेक्टर 1 आनी जिना. 7 तारखेर नोव्हेंबराचे सकाळी आयतार सकाळी 6:30 वाजता पिंपलवाडो सेक्टर 3, कास्तेलवाडो सेक्टर 1 आनी सायलाबाद. 7:45 पिंपलवाडो सेक्टर 2 सांत बोले आनी माजीलवाडो सेक्टर 1 आनी 9 वरांचेर माउंट मेरी पिर्णी आनी माजीलवाडो सेक्टर 2. 5 तारखेर नोव्हेंबराचे म्हयन्याचो पयलो शुक्रार, हाका लागून 6:15 पवित्र संस्काराची भोजण आसतली उपरांत मीस. फाल्यां नोव्हेंबराची पयली तर 2 मिसां आसतली सकाळीं 6:30 वाजता आनी 8 वाजता. सेक्टर नात तुमकां जाय ते भशेन मिसांत वांटो घेवं येता. जी कोण जाणटी आहात तांणी घोडटा ते भशेन घरा आहात तांणी घोडटा ते भशेन 8:00 मिसान वांटो घेवचें. 2 तारखेर नोव्हेंबराचे समेस्त मेलेल्यां खातीर भेटयलो दीस. 3 मिसां आसतली सकाळचे 6 वरांचेर इगोर्जेन, 7 वरांचेर सिमित्रीन आनी 8:15 पोत्तून इगोर्जेन. तुमच्यान खंयच्याय मिसान वांटो घेवं येता. पूण हांव नको तुमी वेदर फोरकास्ट वा फॉलो कोत्ता जाल्यार सांगलां की ह्या 3-4 दिसांनी थोड्या आयसोलेटेड प्लेसीस इन गोवा पावस वा पडोंक शकता म्हूण. जरी तर तुमी शिमित्रींतल्या मिसाक वा येतात जाल्यार सोंत्री घेवन येयात. पावस येना जाल्यार बसून सकाळचो बरोच दोव पडटा, ताका लागून तरी आमकां उपकाराची पडटली. सदांचे भशेन विणोवनी जी कोण शिमित्रीन मिसाक येतात घोडटा ते भशेन व्हडल्यो गाडयो घेवन येनाका, मोटरसायकल घेवन येयात. तर पूण जाणटी म्हाका कोण येवंक सोदता मोटरांत वयर चडपाकूय त्रास, तुमी चिंतात आनी पळयात कितें बरें पळय तें सगल्या खातीर. जिविताचो प्रकाश डेली फ्लॅश तुमच्या घरांनी पावले आसतले तांचें सब्सक्रिप्शन 120 रुपया. तर ते तुमच्या जबाबदाऱ्या लागीं दियात. पोत्तून पोत्तून तांकां तुमच्या घरा कोणें आपोय नाकात. जो कोण नवो सब्सक्रिप्शन घेवंक सोदता ताणेंय नांव दिवं येता आनी 120 रुपया दिवं येता. आदाराचें किरणूय ह्या 2 दिसां भितर तुमच्या हातांत पडटलें. ताची वर्गोवणी इयरली सब्सक्रिप्शन 100 रुपया. तर तेंय पोत्तून पोत्तून आपोय नाकात, जेन्ना हातीन घेतात तेन्ना दियात. आनीक जो कोण घेवंक सोदता आदाराच्या किरणाचें सब्सक्रिप्शन ताणें 100 रुपया नांव दिवं येता आनी 100 रुपया दिवं जाता. फुडल्या आयतारा दीस मारीत आसा एनावंसमेंट. हांव आमचे फिरगोजीन आमी वर्सावडीचें आमचें ब्लड डोनेशन कँप कोत्तेलें. हांव तुमी जाणात कितले गरजेचें रक्तदान पळय तें. आमकांच न्हू जाय त्या गरजे वतांक फावो जाता. आयचो सेरमांव जाय त्या गरजे वतांक उपकाराचें जाता. आयचो सेरमांव तेंच आमकां सांगताले. तर जांचे लागीं कोणा लागीं दिवंक जाता रोगत तांकां दुसऱ्यो कोमॉबिडिटीज वा ना तांणी रोगत दिवंक फुडें सोदचें. तिसरें मीस जाल्या उपरांत आयतारा दीस म्हळ्यार आज
पीपीसी मिटींग आसली गोवलीक फिरगो सुभेच्या वांगड्यांनी सगळ्यांनी वांटो घेवचो. 29 नोव्हेंबर आमी आमच्या तरणाट्यांक क्रिस्म दितल्यां. तर जे भाशेन आवय बापायन कोणें उलोवन थारायलां ते भाशेन 3 तारखेर नोव्हेंबराचे तावन तांकां लागशिल्ली तयारी आसतली. सकाळीं 9 ते 10 वाजता. हांव जाणा इकरायेच्या भुरग्यांक हॉलिडे ना म्हूण, आनी थोडी भोव इकरायेचीं भुरगीं आमच्या तरणाट्यांच्या जोम्यांत हा क्रिज्म घेवपाक. फकत 4 आवय बापायनी म्हाका येवन सांगलां, दुसऱ्यांनी सांगूंक ना. तर बेश्टीं कारणां न्हू, पूण म्हत्वाच्या कारणाकूच लागून एक्सक्यूज आसा. नाजाल्यार ह्या दोतोनी सकाळच्या दोतोन जाता तांकां तुमच्या तरणाट्यांक आवय बापायन्यो धाडची. दोन तारखेर नोव्हेंबराचे आमी कलेक्शन कोत्तेलां, आनी वर्साच्या वर्सा आमी कोत्ता. आनी हें कलेक्शन वेतलें शिमित्रीन. आमी जो पेंट मारता, शिमित्रीचें इलेक्ट्रिसिटी बील आनी त्यो दुसऱ्यो शिमित्री बाबतीन ज्यो कार्यावळी आहा ताचे खातीर, वस्तू आहा ताचे खातीर. मिशन संडे आजून तुमकां हांवें सांगलेलें गेल्या आयतारा दीस, जरी तर तुमी आजून मिशन एनवलप्स दिवंक ना, नोव्हेंबराचे 21 तारखेर पासून तुमच्यान हाडून तीं कलेक्शन बॉक्सान घालूं येता. खंयच्याय टायमार हाडून तीं कलेक्शन बॉक्सान घालूं येता. एनवलप्स कोणा लागीं ना, साक्रिस्तीन थिंगा आहा तीं कलेक्ट करूं येता. 21 तारखेर नोव्हेंबराची हांव तीं सगळीं एकठांय कोत्तलों, आनी मागीर जें कितें जालां तें सांगून मागीर जबाबदाऱ्या लागीं पावयतलो. 2 तारखेर ऑल सोल्स डे, 3 तारखेर आनी 4 तारखेर दिवाळीची हॉलिडे. तर 2 तारखेर, 3 तारखेर आनी 4 तारखेर इगोजेचें ऑफीस बंद आसतलें. मातशें नोट करचो. पूण तुमकां कितें एमर्जंसी आहा, ताकीद ताकीद कितें आहा, तुमी केन्नाय येवपाक जाता. पियेदाद कॉन्फ्रादीच्या मेजादोरांनी कोडीत करूंक लायलां की तांणी एनवलप्स तांणी कलेक्शन करूंक नासले कॉन्फ्रादीच्या वांगड्या लागीं, पूण एनवलप्स दवरलेलीं. त्या एनवलप्सान उदारपणान तांकां पडल्यात 70,103,110 रुपया. आनी तांचो पुराय देसपेज पोरबेचो आनी नोव्हेनांचो जाला 70,05,100 रुपया. एनवलपान पडल्या 73,110 आनी एक्सपेन्सीस जाल्या 75,100. तर ह्या मेजादोरांनी खालसाचे खोलायेंत जावन सगळ्यांक देणगे खातीर दिनवासल्या. ह्या सुमानान तुमची मोगाची भेट इगोजे खातीर एके भयणीन दिल्या 10,000. सांत बोळ्यांतल्या एका बाबान ऑफिसान जंय हांव बसता थंय एक ऑफीस चेअर हाडून दिल्या. माजील वाड्यांतले एके फामिलीन ही आमची साक्रिस्ती आहा जी ह्या दिसांनी कोविडाक लागून आमी उजार करना, ताका आमचे सगळे वुडन जोलेलां घातलेलीं आसा. तर तुमच्या नांवान तांकां दिनवासतां. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर, तांच्या वावरधंद्याचेर, कुटुंबाचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू घेवंक तयार जावया. आयतार जाल्ल्यान आयज कलेक्शन आसतलें. Yeah.
Ik tu ci adnia